बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगाच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत या सगळ्यांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 9 तारीख करिस्माच्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी आसां. दीस सोमार. इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर प्रत्येक जावन नामान ताका लागलें कोड आनी ताणें गूण जावचे विशयंत एका पुरबायचो नियाळ हांवें थंयसर दिला, तो तुमी आयकोचो. आनी आतां हांगासर आमी वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारून व्हरया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 4 वडी 20 आनी 4 तावन 30 पर्यंत. जेजू नजरेताक आयिल्ल्या वेळार सिनेगोगाच्या लोकां लागीं म्हणूंक लागलो, सतत हांव तुमकां सांगता, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना. आनी एक सत गजाल तुमकां सांगता, एलियाच्या काळार 3 वर्सां 6 म्हयने पावसाची शेण नासतना सगळ्या गांवार व्हड दुकोळ पडलेल्या वेळार इस्रायलांत जायत्यो विधवी आसूंक आशिल्ल्यो. तरी पूण तांचे मदल्या एकलेय लागीं देवान एलियाक धाडलो ना. बगार धाडलो ताका सिदोन गांवच्या सारेप्ता प्रांतांतले एक विधो स्त्री एसरशी. तशेंच एलिजेव प्रवादीच्या काळारय इस्रायलांत साबार कोडकार आसूंक आसले. तरी पूण तांचे मदलो सिरियाचो नामान शिवाय हेर कोणूच नितळ जालो ना. हें आयकून सिनेगोगान आसलेले समेस्त रागान कडकडून उठले आनी जेजूक शेरा भायर वडीत व्हरून गेले. तांचे शेर बांदून हाडलेल्या दोंगराच्या शिखरातावन ताका सकला लोटून घालचो म्हूण तांची आलोचन जाली. पूण जेजू तांचे मदल्यान शीद उतरून आपली वाट धरून सोल्लो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, एक सादें सवाल. केन्ना एकलो वळखीचो आमकां एक सत परगडटा तेन्ना ती आमी स्विकार करूंक कित्याक तयार ना? चिंत्या, आमचो फ्रेंड, आमच्या कुटुंबाचो वा आमच्या वळखीचो कांय तरी आमचेच विशयंत एक सत गजाल सांगता वा आमकां तिदविता, तेन्ना ते आमी खलतेपणान स्विकार करूंक कित्याक तयार ना? एका पोरगाव्या व्यक्तीक वा एका प्रवाद्याक ताका होगळसूंक, ताचे विशयंत बरें उलोवंक आनी आजाप पावोवंक बारीच सुलाभ. पूण आमच्याच घरांतलो, आमच्याच वाड्यांतलो, आमच्याच फिरगजेंतलो एक सत उलयतना, प्रवाद करतना तें आमकां स्विकार करूंक बारीच कश्ट. तेंच आयच्या वांजलांत घडलेली गजाल. कितें जालें पळय. जेजू आतां नजरेताक पाटी आयला आनी ती जावन आसा हळ्ळी तो ल्हान व्हड जाल्लो. तांचो लोक ताका वळखता. तो ल्हान आसतना चड्डी घालून हेणे तेणे भोंवतना ताका तांणी पळयला. तो जुजे सुतारेच्या घरांत वाडुल्लो, थंयसर तो काम करतालो. सो तो एक तांचे बरीच ऑर्डिनरी भुरगो जावन वाडुल्लो. सुरवेर ताचो शर्माव आयकून, ताची शिकवण आयकून ते विस्मीत जातात. पूण केन्ना जेजू तांकां चॅलेंज करता, जे कितें ते ताचे विशयन होगळीक उलयताले ते आतां तांचो राग जावन बदलता. त्या देखून जेजू म्हणटा, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना. नो प्रॉफिट इज एक्सेप्टेबल इन हिज होम टावन. आतां हें एक मनशा सैमाचें एक दुखी बरीत सत वय. आनी थोडे फावटी असलें एक
वळखीचें सदांचें कितें आमी म्हणटा इंग्लिशान फेमिलियारिटी प्रिव्हेंट्स फेथ. फेमिलियारिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट म्हणून आसा, तशेंच फेमिलियारिटी प्रिव्हेंट्स फेथ. आतां थोडे पोटी पळया, आमच्याच गांवांत आसचें एक जागो, जावं तो पवित्र जावं तो चारित्रीक, तो तितलो प्रामुख्य म्हूण आमकां दिसना. पूण भायलो लोक थंयसर जायतो लोक येवन त्या जागेचें पवित्रपण मानून घेवंक साध्यता आसा. तेंच हांव म्हणटा. सो सदांचें सादें म्हणटाना थोडे पोटी भावार्थता की तें अडकळ हाडची साध्यता आसा. नजरेच्या लोकांक जेजू निजाकी कोण म्हूण पळोवंक तांकां नातलें. कित्याक? तांकां ऑलरेडी जेजू कोण म्हूण कळीत आसलें. तांचे प्रमाणे जेजू कोण? जेजू एकलो ऑर्डिनरी, तांचे बरीच मनीस. आनी हे न्हय मात्र जेजू तें बगार पवित्र पुस्तकांत आमी तें थंय वाचूंक शकता. दाखल्याक जेरेमाया प्रवादी पळय, ताकाय ताच्याच लोकांनी तिरस्कार केल्लो. अध्याय 20 जेरेमायाचें पुस्तक, उपरांत वळी 1-2 म्हणसर तुमी वाचा. तशेंच आमोस प्रवादी, लोकांनी ताका तांचो गांव सांडूंक आनी प्रवाद करचे रावोंक ताका ताकीद दिल्ली. आमोसाचें पुस्तक अध्याय 7 वळी 12-13 म्हणसर तुमी वाचा. आनी आतां आखरेक जेजूकूच असलो तिरस्कार आयकूंक मेळटा. लोकांक तो सल्वासांव दिवंक आयिल्लो, पूण आतां लोकूच ताका तिरस्कार करता. जुआंव उपरांत आमकां बरयता ताच्या सुरवेच्या उतरांनी, ही केम टू हिज ओन एंड हिज ओन रिसिव्ड हिम नॉट. तो तांच्याच मदें आयलो, पूण तांच्यांनीच ताका स्विकार केलो ना. भोवन न्ही बरी न्हू, जायते फावटी भावार्थाक व्हड अडकळ म्हळ्यार आत्मीक हांकार, स्पिरिच्युअल प्रायड. म्हळ्यार कालें, आमकां ऑलरेडी गोत्त आसा, तुवें सांगची गरज ना. ह्या रितीचो हांकार भावार्थाक पूरक न्हय, बगार भावार्थाक मारक. दुसरो विशय पळया. जेजू उपरांत 2 दाखले तांकां दिता. तो एलिया विशयंत आनी एलिशा विशयंत आयकत उलयता. एलिशा विशयंत आयच्या इंग्लीश नियळांत सविस्तार रितीन हांवें विवर दिला, तो तुमी खंडीत जावन आयकचेच. आतां एलिया कितें जालें पळया. तो जेजू येवचे की सुमार 9व्या शेंकड्यांत, म्हळ्यार 9th century BC थंयसर जियोन आसलो. थंयसर कितें जालें, त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो आनी थंयसर जायते विधवी आसले इस्रायलान. पूण देवान ह्या एलियाक कोणा सरशीं धाडलो? जारेप्ताच्या विधवी सरशीं धाडलो. आनी जारेप्ता एक पोरकी गांव सिदोनांत तो आसलो. आतां जेजू ताचे उपरांत एलिशा विशयंत उलयता. आनी इस्रायलांत जायते कोडकार आसले, पूण एलिशा तावन गूण जाल्लो म्हळ्यार एकलोच एक कोडकार, आनी तो जावन आसा सिरियाचो नामान. तो एकलो फॉरेनर. आतां हांवें म्हळें ताची काणी हांवें पयल्या म्हळ्यार इंग्लीश नियळांत विवरसिल्या नियाळ केला, तो तुमी खंडीत जावन आयकचे. आतां जेजू कित्याक ह्यो काणयो हांगासर मेन्शन करता, उल्लेख करता? कित्याक म्हळ्यार तो एक सत थंयसर परगट करता. कसलें सत तें? कित्याक म्हळ्यार देवाचें सल्वासांव केवल एका पंगडाक मात्र सीमीत ना. आमी जुदेव त्या देखून सल्वासांव आमकां मात्र, आमी कॅथोलीक त्या देखून आमकां मात्र सल्वासांव, आमी मंगळूरकार त्या देखून आमी मात्र सर्गाक वेचें ना. देवाची कृपा, देवाची दया सगळ्या राष्ट्रांक. आनी हे सत आसा पळया. उपरांत आमच्या इगर्समतेच्या मिसावांकी एक पंचांग जाता. कित्याक जेजूच ताच्या शिसांक म्हणटा, गो अँड मेक डिसायपल्स ऑफ ऑल नेशन्स. वसा आनी सगळ्या राष्ट्रांक
सुवार्ता परगट करा. भाऊन आनी भयणीनो, सान पावलो गलातकारांक बरयलेल्या पत्रांत आमकां सांगता, देर इज नायदर ज्यू नॉर ग्रीक. थंयसर जुदेव आनी ग्रेक म्हणलें तुटाफाट ना वा वांटे फांटे ना, कित्याक आमी सक्कडी एक जेजू क्रिस्त तें. पूण नजरेचो लोक हे सत वळखोंक नातलो. तांणी चिंतलें आमी मात्र देवाक सर्वल्लीं, आमी मात्र भाग्यवंत, आमी मात्र निट्ट सर्गाक वेतांव म्हूण. आतां केन्ना लोकांनी हो संदेश आयकलो, थंयसर एक ड्रामॅटीक घडीत घडता, एक नाटकी घडीत घडता. कितें तें? वांचल म्हणटा ते सक्कड रागान भरले. सोमेस्त रागान कोडकोडोन उठले आनी जेजूक शेरा भायर वडीत व्हरून गेले. कित्याक तसलो राग? वडीत व्हरून गेल्ले खंय ते? तांचे शेर बांदून हाडलेल्या दोंगराच्या शिखरांतावन ताका सोकला लोटून घालचो म्हणून तांची आलोचन जाली. कित्याक तितलो राग? कित्या म्हळ्यार जेजून तांच्या हांकाराक करपिल्लें. वय देवाचो सार्वत्रिक मोग आनी दया तांच्या अस्तित्वाक एक चिमटो काडटा. ते धार्मीक मुखेली, त्या देखून तांकां मात्र उगडापण आसचें, तांणी सांगलें मात्र लोकांनी आयकचें म्हणून तांचें चिंतप आसलें. पूण आतां कितें जाता? जेजू हें तांचें चिंतापूस सारकें न्हय म्हणटा, देवाचें सल्वासांव तुमचे मुखांतर मात्र मेळचें न्हय म्हणटा, आनी इतलें सांगल्या वेळार तांकां तें आयकूंक ते तयार नात. भाऊन आनी भयणीनो, असलें एक डेंजर सदांय आसा, सदांय आसा. पळया, आमी थोडे फावटी धर्माक, धार्मीक आचरणांक, सक्रामेंताच्या आचरणांक बारी लागीं आसता जावंक पुरो, रेतीरे वेळार मुखल्या बांकार बसता जावंक पुरो, नोवेना सुखय नासता एटेंड जाता जावंक पुरो. पूण आमची काळजां बंद दवरून जर असलें नाटक आमी करता जाल्यार कांयच फायदो ना. ह्या धार्मीक मुखेल्यांचें वा नजरेच्या लोकांचें व्हडलें पातक म्हळ्यार हेंच. वय रिलीजन विथ ए क्लोज्ड हार्ट. भाऊन आनी भयणीनो, पापा फ्रांसिसान असल्या एका चिंतपा विशयंत आमकां तवळ तवळ जागयलेलें आसा. आमी चिंताव देव आमचे थंय आसा आनी देवाक आमी आमचे थंय धरून दवरूंक शकता. आनी अशें आमी चिंतना कितें जाता? देवाक आमी आमचें जिवीत रुपांतर करूंक सोडिना. देव म्हाका जाय, पूण देवान म्हाका आपडचें नाका, देवान म्हाका चिमटो काडचें नाका, देवान म्हाका चॅलेंज करचें नाका म्हणचें चिंता. नजरेच्या लोकांनी चिंतलें आपणाक देवा विशयंत पुरा कळीत आसा. वय पूण एक्चुअली तांकां कळीत आसलें झिरो. भाऊन आनी भयणीनो, आयचो वांचेल आमकां 2 सवालां विचारता. एक, देव म्हाका हांवें चिंतिनातल्या लोकां मुखांतर, चिंतिनातल्या घडिता मुखांतर उलयत आसतना हांव तें स्विकार करूंक आयकूंक तयार आसांगी. थोडे फावटी हांवें एक्सपेक्ट करिनातल्या रितीन जावं घडिता मुखांतर, मनशा मुखांतर तो आमचे लागीं उलयता. जावं पुरो एका दुबळ्या मुखांतर, जावं पुरो एका परक्या मुखांतर, जावं पुरो कोणाचेर आमकां राग आसा ताचे मुखांतरी उलयता जावंक पुरो. तेन्ना तें हांव स्विकार करूंक तयार आसांगी. दुसरें, म्हजो भावार्थ सगळ्यांक ओपन आसा गे, वा सगळ्यांक स्विकार करूंक तयार आसांगी. वांजेलाचें चिंताप कशें म्हळ्यार हो मात्र बरो, तो खोटो म्हणून एकल्याक भितर हाडन आनी एकल्याक भायर दवरचें न्हय. बदलाक वांजेलाचें काळीज सगळ्यांक आरावचें. त्या देखून आमच्या पवित्र सभेक कितें नांव आसा? कॅथलीक. कॅथलीक म्हळ्यार अर्थ कालें? कॅथलीक म्हळ्यार सगळ्यांक आरावचें, सगळ्यांक सांगाता हाडचें, सगळ्यांक स्वागत करचें.
जेजू आयिल्लो न्हय मात्र एका पंगडा खातीर, एका राष्ट्र खातीर, तो आयिल्लो सगळ्या मनशा कुळा खातीर. नजरेच्या लोकान जेजूक कट शेडतावन सकला लोटूंक प्रयत्न केलें. पूण वांजेल कसो आखेर जाता पळया. जेजू तांचे मदल्यान शीदा उतरून आपली वाट धरून चल्लो. तांणी जेजूक रिजेक्ट केल्लेंत जेजूचे मिसांव रावले ना. तो भियान घरा वचून बसलो ना. साल्वासावाचे मिसांव, साल्वासावाचो संदेश पासारून गेलो सगळ्या संवसाराक. आनी आज तोच संदेश आमकां शिकयता. आमी मुखार वचात. आमी ह्या प्रवाद्याक, देवाचे साल्वसांव हाडच्या प्रवाद्याक तो खंयच्याय रितीन येवं दी, खंयच्याय संदर्भार येवं दी, स्विकार करूंक तयार आसा गी. भोव निबडीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाचे सद्रे मुखार रावंक म्हाका मेळत. हें एक चिंतापो, ही एक आशा आमच्या हर एकल्याची जावंक जाय. आमी देवा खातीर सदांच ताण येवंक जाय. आमचे तें असली ताण जिवी करून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाच्या सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. जशें मेरू वोवते झरीक ताणयता, तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाच्या सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. तिस तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासांत म्हाका पावय. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. केदना तुजे वेदी मुखार हांव वेतां. म्हाका संतोश आनंद दितल्या देवा हुजीर रावतां आनी विणे वाजोवन तुका वंदितां. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर किरण लोबो खर्मिलीत, एलन सर्डाना बसवेश्वर नगर बेंगलोर टाउन, लिमिशा ऑलिवेरा सकिनाका मुंबई टाउन, मेरी लोपेस कुमटा टाउन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खर्मिलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.